like, subscribe, and get notified. People from Kalangut came out in large numbers to protest against the rampant Gundaraj in the state. They condemned the brutal daylight assault on social activist Rama Kankonkar. Social activist Tanoj Advalpalkar blamed the politicians for the state that Goa is in. He also condemned the attempts to silence Rama since he is a tribal and that he should not become a tribal leader, he claimed. गोयांक जागृत करच्या खातीर कितें तरी एक निमित्त जाय आशिल्लें काय आनी अशेंच आमी स्वताक मारून घेवप गोवा ह्या राजकारण्यांनी कशा पद्धतीन खंय व्हरून सोडलो ताजे हे प्रत्यय पळया आमी बऱ्या प्रशासनाक सरकार निवडटा की आमच्या भुरग्यांक फुडल्या जनरेशनाक एक बरें सुखमय आनंदमय गोंय दवरपाक जाय म्हणून पण तशें कांयच जावना जेन्ना रामा काणकोणकराचेर अटॅक जालो सगळे लोक त्या आझाद मैदानाचेर आयले इन्क्लुडिंग पॉलिटिकल पार्टीज एज वेल आनी तेन्ना जेन्ना लोक रस्त्यार आयले पणजेचो पुलीस इन्स्पेक्टर बाब चोडणकर मुद्दम नाव घेता ताणे ज्या पद्धतीन इन्व्हेस्टिगेशन केलें तातूंत आमकां खूब बरें दिसलें की पुलीस बरें काम करता आनी इतली तत्परता म्हाका दिसना आज पर्यंत कोणी दाखोवना बरी गजाल ताज्या नंतर आमकां दिसलें कितें खबर आसा की हेच मारेकारी आशिल्ले काय पण आमकां कांयच सांगपाची गरज पडूना संपूर्ण गोंयभर लोक व्हॉट्सएपाचेर आनी फेसबुकाचेर घालूंक लागले बाबा हे न्ही ते हे हांकां सुपारी हे घेणारे आमी कलंगूटचे आणि गोयचे आमचो कोणी भुरगो गरीब भुरगो जो आताच कामाक लागला ताका दिसता की आमची फॅमिली मोठी जाता म्हाका खंय तरी एक बरें घर घेवपाक जाय म्हज्या आवय बापायक खंय तरी बऱ्या जाग्यार म्हाका दवरपाक जाय इज इट पॉसिबल फॉर हिम टू बाय द हाऊस और बाय द लँड आणि हे आज परिस्थिती कोणी हाडून दवरल्या आमच्या लाडक्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत लाडको कित्याक म्हणटा हाचे लाड आमी चड केले ताज्या खातीर हो अजून फाफावत आसा टायम इज कम हांव म्हणिना तुमी जागे जाय आनी काय तुमी ऑलरेडी जागे जाल्ले आसा फक्त न्हिदूंक मात वचूं नाका बाबान पांय पडटा कारण तांकां दिशिल्लें रामाचेर अटॅक करतलो आनी संपूर्ण गोंयभर जो जो उलोवंक भायर सरतलो सरकाराच्या विरुद्ध तो भियेतलो कसोच भायर सरतलो आनी तांचो एक प्लानूय बरो आशिल्लो तांकां खबर आशिल्लें आतां 4 सीट एसटी कम्युनिटी वचपाचें आसा जर थंय डिलिमिटेशन जालें जाल्यार एसटी समाजाच्या मनशाचो लिडर जावचो न्हय हो सुद्धा प्रयत्न आसा तांगेलो एक सामान्य घरांतलो भुरगो कमी समाज व्हडलो समाज आमी लोकांनी धरल्या देवान खंयसरूच थारोवना देवान फक्त एकूच निर्मिती केल्ली ती म्हळ्यार मनुष्यता आनी मनीसपण तातूंत ताणें फक्त प्रेम घालून धाडिल्लो हे जाती पाती आमी केल्या पण म्हाका इतलेंच सांगा की कमी समाजाचो कोण भुरगो लिडर जावचो न्हय गोंयांत ताणें आवाज उखलचो न्हय सो विशय असो आसा ह्या सरकाराची स्ट्रॅटेजीक प्लॅन